सो अशें म्हणटा की बरी टफ फायट जाला बिटवीन बीजेपी आनी काँग्रेस अशें म्हणटा, तुमचें कितें? टफ फायट कांय ना, लोकांक फूल फेथ म्हजेर दवरला आनी जें डेवलॉपमेंट जें हांवें केलां तेजेर म्हाका लोक रिवॉर्ड हें दितलो अशें म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा. कुंकळ बीजेपीचें सरकार परत तुमकां दिसता जातलें? 100% 22+ रायट. आनी सर मिनिस्टर एक्सपेक्टेड दवरतले तुमी निवडून येले जाल्यार? ते मागीर पार्टी डिसायड करता न्हू, हायकमांड पार्टी हायकमांड. कितलें मार्जीन दिसता तुमकां, कितलें मार्जीन आसा म्हजें? हय, 1.5-2,000 अशें मार्जीन दिसता. सर कितें डेवलॉपमेंट म्हणटा, कितें डेवलॉपमेंट कमी आसा तर? पळय आमगे कुंकवाड्या फायर स्टेशन आसा तें हांवें केलां, जायतें डेवलॉपमेंट आमगे पारोडा जावं अंडर पास चांदोर तें हांवें करून दाखयलां बीजेपी वचोन, नाजाल्यार आमचें कांय काम जायना. आतां लोकां डिसिजन वेदर एक्सेप्ट करपाचें ना करपाचें तें लोकां हातीन आसा. तें लोक म्हाका आयज दाखयतालो म्हाका खूब फेथ आसा कुंकळकरांच्या लोकांचेर, म्हाका परत एक फावटी आमदार करतलो.